हांव हिरम हरेश शरणकर, कॅन्डिडेट वॉर्ड नंबर 10 इंग्लिश पंचायत सुकूर. हांवें म्हाजें नॉमिनेशन फॉर्म फायल केल्लेलो आसा फॉर द बाय इलेक्शन. आनी हेच निमतान हांव तुमकां एक आमच्या लोकांक सांगूंक सोदता की म्हाजो जो सिंबल आसा विमान म्हणजे एरोप्लेन, ताका तो विमान दिवन म्हाका जिंकून हाडटा. सो सध्या सपोर्ट कसो कितें आहा तुका लोकांचो आनी खंयच्या आमदाराचो सपोर्ट? ना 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 सद्या हांव जे फुडार घेतला तो फक्त एकूच म्हणून कितें की म्हाका लोकांनी सपोर्ट आसा, म्हाका लोकांनी फुडें काडला. कळ्ळें तुका? म्हाका लोकांनी फुडें काडला. लोक समज म्हाज्या वांगडा आसा जाल्यार अवश्य हांव जिखतलो. सध्या यूथ म्हणून तूं फुडें सरला ह्या इलेक्शनाक, सो कितें सांग मेसेज दिवपाक सोदता तूं लोकांक? ना हांव एकूच तुमकां मागणी करता, म्हाजे जे वोटर्स आसा दसवाडच्या हिंगा एकूच हांव मागणी करता की तुमी आमी सगळे वांगडा येवन आमी जे आमचे लोक आसा सगळे आमी वांगडा येवन आमी सगळे डेव्हलपमेंट आमच्या गांवचे करया. आनी हांव तुमचे कडेन एक विनंती करता की तुमी जे आमच्या गांवांत जे राजकारण चल्लेलें आसा एक धर्माचें राजकारण आमी करपाक दिवं नाका. कसलीच अफवा बी जे चल्लेले आसा म्हाज्या बद्दल ते तुमी तांकां बळी पडूं नाका. म्हाका